हॅलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग तुमकां सगळ्यांक. वेलकम म्हणटा तुमकां हांव म्हाज्या चॅनलाचेर. व्हिडिओ काडपाचो कारण म्हणजे अशें आहा की हांवें म्हागेलें फेसबूक पेज कन्वर्ट केल्या इंटू कंटेंट क्रिएटर. ओके, सो हांवें म्हागेलें पेज कन्वर्ट केलें इंटू कंटेंट क्रिएटर. सो म्हाका डेली एक व्हिडिओ अपलोड करपा जाय, प्लस 2-3 रील्स अपलोड करपा जाय, आनी विकली एकदां लायव्ह वचपा जाय. ओके, ग्रो करपा लागून फेसबुकार. म्हाका खबर आहा म्हाजेर लोक हांसतले, अशें तशें कॉमेंट करतले, मॅसेजी करतले. पूण हांव एक सांगपाक सोदतां तुमकां फ्रेंड्स, म्हाका तें पडोन वचना. हांवें लोकांचें चिंतपाचें भरपूर पयलीं सोडून दिल्लें आहा. तुमी जे कोण म्हाका वळखता पळय, हांव मडगांवचो, मारगांव बॉयज. ओके, जे म्हाका वळखता पळय ते लोक जाणा हांव केन्ना कोणालें चिंतना. आनी हांवें आतां चिंतलां फेसबुकार ग्रो करपाक. हांव एक अनपड भुरगो, हांव कांय शिकोवन ना, 7वी फेल, लोकांक खबर आहा. आनी म्हाजे कडेन कितें जातलें पळय तें हांव करतलों. आनी देवा कृपेन 40+ जालें म्हाका. 1985 हांव 40 क्रॉस जाली, 41 लागतली जानेवारीन. देवा कृपेन आजून हेल्थ बरें आहा. इतली वायट कामां केल्या पूण हेल्थान आजून बरो आहा. कांय कसलें देवा कृपेन कसलेंच दुयेंस म्हणटा तें आजून ना. गॉड ब्लेस. जय श्री राम म्हणटा ते भशेन, जय माता दी. म्हाका तुमचो साथ जाय. व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हटल्यार इतलेंच की म्हाजे फेसबुकार 1400 फॉलोवर्स आहा. हय, फॉलोवर्स म्हणटलो हांव, फ्रेंड्स आसलेले, आतां कन्वर्ट केले काय फॉलोवर्स जाले ते. सो 1400 फॉलोवर्स आसा. इतलेच पुरो म्हाका व्यू. म्हाजे व्हिडिओचेर इतलेच व्यू मेळ्ळ्या पुरो. तुमी फक्त 1 मिनीट पळया, 2-3 मिनटाचो व्हिडिओ आसतलो. 1 मिनीट पळया आनी सोडून दियात. ऑन करा, मोबायल दवरा आनी आपली कामां करा. एटलिस्ट पळया बाबा, सपोर्ट करा. आनी कांय ना, इतलोच मागता तुमचे कडेन, आनी कांयच ना. म्हाका करपाक कांय ना. हांव सद्या कुवेट पावला, वर्स जालें. म्हाजे कडेन करपाक कांय ना. कंटेंट क्रिएटर हांव, पूण म्हाजे कडेन कंटेंट ना क्रिएट करपाक. एकूच आहा तें हांव मातशी एक्सरसायज करता. ओके, तेंच हांव तुमकां दाखोवपाक शकता आनी तेंच करतलो हांव. काल पयरच्यान कॉमेंट्स केल्या, 2 व्हिडिओ जाल्या. ओके, काल एक घातला, आयज एक घालतलो. एडिट करपाक उरला, एडिटींग म्हाका कळना. जाता तशें करतलो. कळ्ळें, देवा कृपेन कितें शिकतलो, ना न्हू, शिकतलो, सवकासो शिकतलो, करतलो. म्हाका फक्त तुमचो सपोर्ट जाय. फ्रेंड्स प्लीज, कोणी फॉलो करूं ना पळय ते फॉलो करा. कळ्ळें, आनी जे म्हाजे फॉलोवर्स आहा पळय ते लायक करा, कॉमेंट करा आनी मातशे व्यू दिया. ओके, कितेंय कॉमेंट करा, पूण करा आनी मातशी शेअर करा. इतलेंच मागता तुमचे कडेन हांव. कळ्ळें. आनी दुसरें म्हटल्यार चडशे म्हाजे व्ह्युअर्स आहा ते भायले म्हटल्यार गोंया भायले. सो हांव हिंदीन काडटलो ते व्हिडिओ. कित्याक गोंयकारांक जाल्यार हिंदी कळटा, पूण भायल्यांक, गोंया भायल्या लोकांक कोंकणी कळना. जर कोंकणी जर काडीत हांव आनी म्हाजी कोंकणी ती सारकी ना, तुटी फुटी, हडेन तडेन जावं, कशी जावं ती, लोकांक खबर आहा आमी गोंयकारूच म्हणून. गोंयान, हांव गोंयान जाला, बापूय गोंयान, आजोय गोंयानूच जाला, सगळे गोंयान आहात. पणजो खंय जाल्लो तो खबर ना म्हाका. ओके गायस, इतलेंच करा, मातसो सपोर्ट करा प्लीज. इतलेंच उलोवन हांव म्हाजें काबार करता. जय श्री राम, जय माता दी. सगळ्यांक देव बरो करूं. मेळोया.